पेडवाचेर पडले हांगाच पडले ना झाड पेडवाचेर पडले झाड अशें येयलो ते हांगा ते जावन येयलो हांगा गडबडून येयलो हांगा पडले कितें जालें तेका पेडवाक कितें मार बसला मार हांगा बसला मागीर ते सगळे तकलेक लागला आतां एम्बुलन्स घेवन गेले सध्या आमी आसा चर्ची कडेन जी म्युनिसिपल गार्डन आसा थंयसर आसा आतांच एक म्युनिसिपल गार्डना कडेन एक झाड उंटून पडलेलें आसा आनी एक चली थंयच्यान चलोन येताली तिचेर खांदो पडोन म्हणजे मातशें तकलेक मातशें मार बसलेलो आसा व्हडलें काय तितलें काय जावन पावूना बरें जालें आनी दुसरी गजाल म्हणजे रोखडीच एम्बुलन्स घेवन तिका हॉस्पिटलांत घेवन गेल्लें आसा आनी तशेंच हांगा फायर ब्रिगेड वाले येयल्ले आसा आनी झाड कापपाची तयारीन आसा तें काम जालें झाड कापपाचें काम चालू आसा सुरू आसा काही दिसा पूर्वी आमी पळयल्लें की जे कामाक हॉटेलां आहा चर्ची कडेन थंय अशें एक झाड पडलेलें आनी सुदैवान तांकां कांय जावं ना तशेंच ते चलते गाडयेर एक झाड पडलेलें आसा आनी पळोवंक गेल्यार भरपूर पावस पडलेलो आसा आनी ह्या पावसाक लागून ही झाडां पडत आसा सगळी कडेन झाडां पडत आसा एक मागणी आसा की लोकां कडेन की लोकांनी सामोन रस्त्याचे देगेक आनी थंय सामोन घराचे भायर सरचे झाडां पडना रावचे न्हू अशी एक विनंती आसा आनी काय IMDन पासून एक इंस्ट्रक्शन दिलां की बाबा ऑरेंज एक 2-3 दिसान ऑरेंज जालेलें आसा सो लोकांनी मातशें साबून भायर सरचे साबून करचे साबून घालून घेवन आमच्या झाडां जी झाडां पडना रावचे न्हू तो अशी तुमकां अपडेट दित रावतले वयत रावा